हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स, तुम्ही थंबनेल पळोवनच म्हणजे कितें तरी वेगळे अशें दिसलें आसतलें तुमकां। सो एक ब्रीफ अपडेट दिता तुमकां। ही म्हाजी मां, तुमी सगळीं वळखता, पळयलां आसतलें गोवन कपल चॅनलान। आमची सगळी फॅमिली गोवन कपल चॅनलाचेर दिसता, सगळीं जाणां आसा। सो ही म्हाजी मां। आनी आतां जालां अशें की माचे कॅटरेक्टाचें ऑपरेशन आयज 7 दीस न्हू, आयज 8 दीस जाले। लास्ट विकान जाल्ले। सो आतां बरी आसा ती, 2 दीस मातशें हें जालें। आनी हांव ते दिसाच्यान मागीर तेजे पयलींच मागेरूच आसा। आनी पावसान इतलें हें केलें की कितें अशें शूट करपाक मेळुना। प्लस हांव हांगच्यानच बुकिंगेक बी गेल्लें, तेन्ना आमचे माई रावल्ले, माई ताई सगळीं आसलीं हांगा थोडे दीस माचे खातीर। भुरगीं हांगाच आसलीं आनी हांव मातशें म्हाजी बुकिंग्स बी करून येलें। आतां थोडे दीस फ्री आसा आनी रोखडे आतां स्कूल स्टार्ट जातले, मागीर वयतलें हांव घरा। तेन्ना मां एक तर आमगेर येतली, नाजाल्यार माईगेर वयतली। सो हेका लागून अपडेट कितें दितलें म्हटल्यार म्हाजे विडियोज आतां थोडे दीस वचूना, म्हळ्यार लॉंग विडियोज। शॉर्ट्स तुमी पळयला आसतले, ते हांवेनच एडिट करून घातले। आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, म्हाजें एडिटींग करता विशाखा अपर्णा, आनी ती आसा नेवरा, आनी हांव नेवरा ना, मडगांव आसा। तेका लागून म्हाका ते एडिट बी करपाक तितलो टायम मेळना। प्लस म्हाजे थंय वायफाय कनेक्शनूय आसता, डेटा तितलो पावना जावपाक अपलोड बी करपाक। आनी हांगा बिजी शेड्यूल जाता, म्हळ्यार मां तशी बरी आसा, फक्त ड्रॉप्स बीन टायम टू टायम घालपाक जाय, कितें करपाक मेळना न्हू काम। सो तें हांव करतां। आनी भुरग्यांचे मातशें स्टडीज बीन थोडी हॉलिडे होमवर्क बीन आसा। सो तेका लागून म्हाजे विडियोज मातशे तुमकां डिले जावन मेळटले। तुमी प्लीज इन टच रावात, पळोवपाचें सोडूं नाकात। विडियो मेळटले तुमकां रोखडेच। खूब आसा कंटेंट, भरपूर ब्रायडल, मागीर गेस्ट मेकओवर्स, बाकीचे बीन मेकअप्स, भरपूर कंटेंट आसा, सगळे तुमकां अपडेट मेळटली। सो हेका लागून एक ब्रीफ हांवें तुमकां एक अपडेट दिली। मम्मा, आतां गुड न्यूज सांगपाचो कितें? हय हय हय, तुमकां सगळ्यांक एक गुड न्यूज शेअर करपाचो आसा। यो यो, हो आतां शूट करतालो। सो फ्रेंड्स, बाबून याद केली, एक गुड न्यूज तुमकां आतां सांगना सद्या, रोखडोच एक बरो गुड न्यूज तुमकां मेळपाचो आसा। हो आतां मंथ एंड जावपा येयलो, रोखडोच जून लागतलो। आनी जुनान हांव तुमकां रोखडीच अपडेट दितली, एक गुड न्यूज आसाच। आनी तुमकां शेअर केले शिवाय काय रावचें ना। आनी ते सगळे ते म्हळ्यार ते जे कितें गूड जातलें, कितें गूड न्यूज आसा, जे कितें बरें आसा, ते तुमचे सगळ्यांचे ब्लेसिंग्स आसा। म्हजे चॅनल पळयता, इतलो सपोर्ट करता, तेजेच ते एक फळ आसा। सो इन एडवान्सच तुमकां थँक्यू म्हणटा। आनी कळटकूच तुमकां कळ्ळें म्हणटकीर तुमी म्हाका आनी ब्लेसिंग्स दितली अशें हांव होप करतां। आनी आरवी बिहायंड द कॅमेरा आसा, बाबू हांगा आसा। सो तिवूय म्हळ्यार तांकां हॉलिडे आसा, आजी मागीर मातशें एन्जॉय। पूण प्रोजेक्ट्सूय चड आसा, ते करपाक टायम जाय। हांगसर एन्जॉय चड करपाक मेळना, कित्याक प्रोजेक्ट्स इतले खूब आसा आनी पावसूय चड येता। सो अशें जालें की हॉलिडे होमवर्क प्रोजेक्टाचो तेका तो हुस्को। हय, ते आसा। आनी पयलीं म्हाकाय बीन तितलो तेंच्या वांगडा बसपाक टायम मेळना, म्हळ्यार सिजन आसलो सारको, फॅमिलीचीय लग्नां आसलीं। आनी आतां आमी ते थोडे करता, आनी थोडे खंय हांकां व्हरतलीं म्हळ्यार पावसान सगळें हो वीक धरला, सगळ्यांक खबर आसा। सो अशें आसा सिच्युएशन। एक 4-5 दिसांनी रोखडेच परत हांव नेवरा पावतलें, आनी एक मे बी फुडल्या विकान सारके कंटिन्यू तुमकां विडियो मेळटले। चलात तर फ्रेंड्स, इतलेंच तुमकां सांगपाचें आसलें। मां, तुका कशें दिसता? आतां बरें दिसता। 2 दीस मातशें दुखतालें, मातशें हें जातालें, आतां बरें दिसता। आनी मां बाय म्हाजे आसा, सगळें टायम टू टायम करता। आनी मां एकटीच रावता मडगांव। सो ती एकटी आसता, म्हळ्यार लागीं लोक खूब आसा, बट घरा कडेन एकटीच आसता। सो तेका लागून अशें बीन कितें जालें म्हणटकीर जाय पडटा। एक म्हाजोय ब्रेक जालो, रावपाक मेळना, जाल्यार हांवूय चड रावना, मातशें येता वयता। सो चला तर फ्रेंड्स, इतलेशे अपडेट दिवन तुमकां हो विडियो हांगाच सोंपयता। रोखडीच मेळया आमी फुडल्या विडियोन। इतलें म्हणसर बाय, गुड नायट। आरवी बाय करता। बाय।